जळांचे नासधूस जाली जाल्यार नुस्तेमारांक व्हडलें लुकसाण जाता आनी त्या खातीर नुस्तेमारी खात्यान नुस्तेमारांक जळांचे लुकसाण भरपाय दिवची, जळांचो विमो जावचो अशी आपणाली मागणी आसा. फुडल्या वर्सा सावन बायणा दर्यादेगीर पारंपारीक बोटीं खातीर पार्किंगाची वेवस्था करून दिवची असो आपणालो यत्न आसतलो म्हणून आमदार संकल्प आमोणकर उलयले. बायणा दर्यादेगीची पळोवणी केल्या उपरांत आमदार संकल्प आमोणकर उलयताले. आयज खुबशे विशय आसलेले जे फिशरमॅनाचे, स्पेशली म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर, स्पेशली जे फिशरमॅन आमचे देस्तरोचे कडेन फिशरमॅन आसा, तशेंच बायणा हे दोन कडेन आमचे फिशरमॅन आसा, आनी तेंचे खुबशे इश्यूज पेंडींग आसलेले. स्पेशली देस्तरोचे फिशरमॅनाचे जे इश्यू आसलेले, जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांकां नेट बायंडींग शेड जाय थंयसर, मागीर प्लस तांकां मागीर थंयसर स्टोरेज कॅपेसिटीचे हे जाय, थंयसर टँक जाय, कित्याक थंयसर त्या प्रमाणे तांकां बाकीचे खुबशे इश्यूज तेंचे आसलेले, तांकां थंयसर लायट ना, सो ती टेम्पररी लायट दिवची म्हणून हेवूय डिमांड आसलेलो. आनी त्याच प्रमाणे आमचे बायणा फिशरमॅन आसा तांचो तोच विशय आसा दोगांचो. आनी आयज जे इन्स्पेक्शन आमी केलां ते अंडर WRDचे अंडर, कित्याक थंयसर जी आमची लास्टाक जी बायणा एंड जाता थंयसर, जेन्ना माउथ आमची जे उदक जे व्हांवून येता आनी जे एरेबियन्साचे माउथ आसा, हे फिशरमॅनांक पावसाच्या दिसांनी जितली बोटी आसा ती सगळी व्हरोन तांकां दुसरे कडेन दवरचे पडटा, जशी आमचे हॉलांत दवरचे पडटा, कासावले व्हरोन दवरचे पडटा दुसऱ्या बिचाचेर, आनी थंयसर हांकां आपली स्वताची पार्किंग ना. सो तेजे लागून तांकां पार्किंग करपाक लागून तांकां थंयसर एक प्रपोजल घातलेलो आसा WRD, कित्याक ती दोनी कडेन रिटर्निंग हॉल बांदून तांकां ड्रेनींग करून एक्सकावेट करून तांकां ते वाट करून दिवचे म्हणून असो एक प्रपोजल घातलेलो आसा. आनी तो प्रपोजलाक लागून आयज ते इन्स्पेक्शन जाल्लेले आसा. सो हांव मागतां कितें बेगीनच्या बेगीन हें जातलें असो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. आनी ही जी फेसिलिटी आसा फिशरमॅनांक ती 100% हे फिशरमॅनांक सगळ्यांक मेळटली. त्याच प्रमाणे बाकीचो आमचो इश्यू घेतलेलो म्हणटा तो काल आमी जी फिशरमॅन जी वेसल आमची फिशींग वेसल्स आसा तांकां डिझलाचेर सबसिडी जी गव्हर्मेंट दितालो ती सबसिडी खंय तरी बंद जाल्लेली आसा. सो ती सबसिडी रिस्टार्ट जावची डिझलाचेर, आनी आमचे जे सगळे फिशरमॅन भाव आसा तांकां ती बेनिफीट मेळची. त्याच प्रमाणे जी फिशींग जेटी आसा इतली वर्सां जाली ती जेटी इज इन व्हेरी बॅड कंडिशन, सो ही जेटी आसा तिवूय बेगीनच्या बेगीन जावची. आनी जो इश्यू थंय येतालो तो MPAक लागून इश्यू येतालो. सो आमी काल डिमांडूय केलें कितें बाबा जर तो MPAक लागून इश्यू येता जाल्यार तो गोवा गव्हर्मेंटान ती फिशींग जेटी आपले अंडर घेवचे आनी स्वता बांदची, MPDचेर रावचें न्हू, सो तांच्यानी आमकां कन्सिडर करता म्हणून सांगलें. सो अशे सगळे डिफरंट डिफरंट इश्यूज आसलेले पटनींग टू फिशरमॅन जे आमी सॉर्ट आवट करपाक लागून प्रयत्न करता. आमकां एश्युरंस दिलेले आसा मिनिस्टरान, चीफ मिनिस्टरान, कितें बाबा हे इश्यू जे आसा फिशरमॅनाचे, आनी तेज्या लागून इमिजिएटली हे डिमांड जाल्या उपरांत आयज स्वता आमचे WRDचे लोक येवन आनी तेंच्यांनी येवन थंयसर तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलेले आसा आनी तो एस्टिमेट काडून तें काम बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जातले. हॉलांत आनी वेलसांव त्या वटेन पात करताले आपले बोट्यो, तांकां फुडले फावटी बायणा बिचार दवरपाक एक मातशें रेव फोप आसा अशें सद्याक म्हाका दिसता. आनी म्हाका आय एम कॉन्फिडंट ते जातले आनी तांकां फुडल्या वर्सा फुडल्या सिजनान जेन्ना पावसाचे तांकां भायर वयपाची गरज ना. देस्तेर आनी बायणाचे जे लोक आसा पळय तांकां जितली तांची बोटी आसा, बिकॉज इट इज अ बीग स्पेस ओवर दे अरावंड 300-400 सुद्दां थंयसर बोटी रावंक शकता. सो थंयसर म्हाका दिसता नेक्स्ट टायम हो प्रॉब्लम येवपा ना. मागता देवा कडेन हे जे आसा पळय तांचो आशिर्वादान हे बेगीनच्या बेगीन हें काम जावचें. प्रामा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.